Like, subscribe, and get notified. Davolim Panchayat has opposed the proposed Ramzan Bazaar near the garbage treatment plant at Rumdamol, Davolim. The ward Panchayat member stated that local residents should be consulted before granting permission, citing concerns over narrow roads and lack of proper parking space in the area. 1 year ago, a fire had broken out at the plant and a fire tender had faced difficulty reaching the spot due to the narrow road. आयज पंचायतीन ते रेगुलर मंथली मिटींग आशिल्ली, सो आमकां एक लेटर आयिल्लें ते रमजान बाजारा खातीर आनी आमकां ऑब्जेक्शनूय आयिल्लें नाका म्हणून. सो एवरी टायम कितें जाता तें हांगा जातालें. सो आमकां ती खबर आसा पार्किंग इश्यू जाता आनी जायते थंय प्रॉब्लम आशिल्ले. सो तेंच्यांनी कितें केलां, प्लेस चेंज केला. सो वेल एंड गूड, बरें जालें प्लेस चेंज केलें म्हणून. बट मेन प्रॉब्लम कितें जाता, थंयचे ते लोकल रेसिडेंट आसा थंय मेन म्हणल्यार आमचे फाटले ते आमच्या शेड आसा. फाटले दिसान तुमकांय खबर आसा तसा थंय उजो लागलेली थंय. सो तेंचे खंय ना खंय ते कन्सर्न आसा. सपोज तेंचे प्रॉपर कितें म्हणल्यार कितें परमिशन बीन ना, म्हणल्यार फायर बी कितें परमिशन ना जाल्यार आनी कितेंय जावपाक शकता. सो लोकल रेसिडेंट्स जे आसा तांकां थंय जाल्ले ते नाका. सो हांव कितें ऑब्जेक्ट करता की थंय तांकां लोकलांक नाका म्हणून. आनी दुसरें म्हाजें पर्सनल तेंचें कांयच ना, थंय जाल्यार म्हाका प्रॉब्लम ना. हांव ऑब्जेक्ट करता की लोकांक थंय नाका म्हणून. आमचो रुमडामळ हो डेन्स पॉप्युलेटेड, रस्ते म्हणजे बारीक आसा, रोडार ऑलरेडी सेटबॅकान पार्किंग जाता. कळ्ळो हांगा फायर इन्सिडंट जालो जाल्यार एम्बुलन्स वचपाक मेळना. मेडिकल इश्यूज जालो जाल्यार मेडिकल फेसिलिटी आमकां अवेलेबल ना. कळ्ळो जर तर फाल्यां तर एक्सेस रोड आसा तोच जर ब्लॉक जालो जाल्यार आमचो कोणाचो जीव वयता जाल्यार तेन्ना एमर्जन्सी सर्वीस कशी पावतली म्हाका सांगा. हो एक. सेकेंड, आतां लास्ट टायम तुमी पयला आसता 2 म्हयन्या पयलीं एक इश्यू आयिल्लो तो आर्बोरा रोमियोलेन 21 लोक बावडे मेले. आमचे खुबशे पॉयंट आशिल्ले. एवरी मंथली मिटींग जाता तेतून आसता लोकांचे बेगीन येता, हावस टॅक्स ट्रान्सफर आसता आनी कितें कितें आसता, कंप्लेन बी आसता. तितून एक मेजर इश्यू म्हणटा तो एक बाजार ओपन करपा आशिल्ले. लास्ट 10 days ऑफ रमजान बाजार म्हणून एप्लाय केल्ले. एक मीस सिम्बा म्हणून इव्हेंट कंपनीन ताणें एप्लाय केले एनओसी खातीर. हांगा थोडे ऑब्जेक्शन येयले इव्हेंट करपाक दिनाका म्हणून. ते एप्लिकेशन येवचे पयलींच ऑब्जेक्शन येयल्ले. एक्चुली लास्ट इयर सुद्दां ते बाजार जाल्ले म्हणून ह्या वर्सा करपाक दिवप न्ही म्हणून पयलीं ऑब्जेक्शन येयल्ले. तेजे उपरांत ते एप्लिकेशन येयले, परमिशन मागताले बाजार हे करपाक सिम्बा इव्हेंट. पूण आतां मिटिंगेन अशें डिसायड जालें, टाय जाली की डिसिजन अनडिसायडेड आसा. 4 जाण हय म्हणटा, 4 जाण ना म्हणटा की डिसिजन इज ऑन होल्ड.